प्रिदेच्या भवमणीनो आयचो विशय पवित्र सोबेचे नेम कायदे पाडून देवाची खुशी करूया. जशें आयज ही वाचपां आमी आयकल्या, वाचपांतल्यान आमी पळयलां संवसाराची खुशी करता ती थोड्याच काळाची, पूण देवाची खुशी करता तो सासणाक दोखता अशें आयच्या पयल्या वाचपान शेवटाक आमी आयकलां. देखूनच देवाची खुशी आमकां पवित्र सोबेचे नेम कायदे कोडीत करता आनी हेच ते कायदे आनी नेम आमच्या जिविताचो भाग. आमच्या जिवितांत तर नेम कायदे नासले जाल्यार आमकां जाय ते भाशेन आमी चलतले असल्या. देखूनच पवित्र सोबेचे नेम कायदे कोण ते आमकां आयच्या दिसा उगडापे करतात. दर एक कायदो रचूंक कारण आसा आनी दर एका नेमा फाटल्यान हेतू आसा. कायदे दर एका मनशाची सोत्या राखता. नेम कायदो मोडटा तेन्ना एके भाशेन आमी दुसऱ्याचोय जीव संकश्टान घालता आनी एके भाशेन भिरांकूळ परिस्थिती निर्माण करता. तर आयज देवाचें उतर आमी आयकलां, आनाची खबर आमी आयकल्या. कोण भाशेन आना प्रवादी आनी भक्तिमंत मनीस विस्वाशीपणी देवाचे कुशेक पेटयल्या आपलें जिवीत आनी हे भाशेन ती सगळे आपले कायदे बरे भाशेन पाळटाली. देवाची भक्ती करताली, मागणें करताली, उपास करताली आनी एके भाशेन भोजवण करताली. सगळ्या वेळार एके भाशेन ती विधवा जाल्या उपरांत देव मंदिरांत आसली आनी देव मंदिराची एके भाशेन ती सेवा चाकरी करताली आनी हे भाशेन आपलें जिवीत देवाक तिणें भेटयल्लें. आमी जाणा कोण भाशेन तिणें देवाचोय देव मंदिराची सेवा केली आनी आपले सेवेंतल्यान आपलें जिवीत देवाक भेटयलें. प्रिदेच्या भावा भयणीनो, आयज पवित्र सोबेचे नेम पाडून आमचोय सोमोन देवाचे कुशे प्रमाणे जियोंक आनी एकामेका सोबे हे नेम कायदे आमकां जिवीत दिता. जरी तर नेम कायदे नासले आमी जिवितान फुडें तांच मातशी नासली. म्हणून नेम कायदे पवित्र सोबे सोबे आनी देवाचे उतरां प्रमाणे जियोंक आमकां समोन दिता. तर हांवें कसले जायत ते नेम कायदे पवित्र सोबेचे. आयताराक आनी फॉर्मायलेल्या दिसांनी मिसांत वांटो घेवचो. जे परी आना देव मंदिरांत सदांच आसताली, आमी इगोर्जेन वचूंक जाय, मिसान भाग घेता आनी जेजूक आमी भेट्टा. ताची कृपा आमकां फावो जाता, ताचो पाटला करूंक आमकां घोटाय मेळटा. तर आयतारा दिसा आनी अदीक करून फॉर्मायलेल्या दिसांनी मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेवंक जाय. आमची भेट देवाक आमी करूंक जाय. पूण जायते पावट घोडे आयतारा आमी मिसाक वचूंक सोदिना. जायते पावट आळसाय करता. जायते पावट आयतार एके भाशेन सर्वेस्पराक भेटलेलो दीस ताचे कुशे प्रमाणे सांबाळूंक चुकता आनी हे भाशेन ही आज्ञा घोडे आमी मोडटा. देखूनच जो कोण आयतारा मिसाक वचना तो एके भाशेन महापातकान पडटा. ताका कुमसाराची गरज. देखूनच आयतार देवाक भेटलेलो दीस ताचे कुशे प्रमाणे सांबाळूंक आनी मिसांत वांटो घेवंक आमी एके भाशेन आमचे जिविताची भेट देवाक करूंक विसरचें न्हय. दुसरे सुवातेर दुसरो एके भाशेन नेम म्हटल्यार वर्साक एक पावट तरी कुमसार जावंक जाय.
आना मागणें करतालीं, उपास करून आपलें जिवीत शोध सांबाळटालीं, देवा तांय सदांच संदान करतालीं. तर कुमसाराच्या संस्कारा वरवीं आमकांय देवाचें भोगसणें मेळटा, तशेंच देवाची कृपा मेळटा आनी आमचो सोमोन देवा सोवें आनी एकामेका सोवें तुटलेलो एके भाशेन नव्यान आमी बांदता. देखून कुमसाराची गरज तेन्ना आमी कुमसार जावंक वचूंक जाय. आनी केरेत भाशेन वर्साक एक पावट तरी कुमसार करूंक जाय. जायते पावट घोडये आमी वर्सांची वर्सां कुमसार जायनासतना मिसांत वांटो घेता, कुमियांक घेता आनी ओदीक ह्या संस्काराक ओकमान करता. तर गरज तेन्ना आमी कुमसारान वांटो घेवंक जाय. ह्या संस्कारा वरवीं आमचें सोमोन देवा सोवें आनी एकामेका सोवें घोट करूंक जाय. तिसरे सुवातेर पास्काच्या काळार तरी कुमियांक घेवंक जाय. पास्काचो काळ म्हटल्यार जेजूच्या जिवणपणाचो काळ. तर देवाच्या संबंदान वाडूंक आमकां हो संस्कार कुमियांचो एके भाशेन देवाच्या संबंदान आनी एकामेकाच्या संबंदान वाडूंक आदार दिता आनी ताचे कुशे पोरमणें जियोंक बळ दिता. तोरे भाशेन आमी कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं ओगडायलोली इश्टागत ओदीक नव्यान जोडून घेवंक प्रयत्न करुया. चवथे सुवातेर पवित्र सोबेचे सांगलेल्या दिसांनी उपास करचो. उपास आमच्या जिवितान गरजेचो, आमच्या जिवितान शिस्त हाडटा आनी आमच्या ओंडावण्याचेर दबाव दवरूंक आमकां आदार दिता. देखूनच गरज आमी उपास करूंक. थारायलोले दीस आसा आमचे पवित्र सोबेन उपास करपाचे. जावं गोबराच्या बुधवारा दिसा, जावं गूड फ्रायडे निमाण्या सुक्रारा दिसा आनी घोडे थोडे उपास करता सुमानाक एक पावट सुक्रारा दिसा. तर उपास करून आमच्याच ओंडावण्याचेर आमी झुजता. हें करून आमकां ओदीक देवाचे कृपेन वाडूंक आदार मेळटा. पांचवें पवित्र सोबेच्या गोजां पासत आदार दिवचो. आना लागीं घोडये दुडवांचो आदार नासलो, पूण आनान आपल्या जिविताची सेवा दिली. तर तेच परी आमी गोरजां पासत पवित्र सोबेच्या गोरजां पासत आदार दिवया. हालींच कॉम्युन सांडो म्हूण आमी एक समोरमलो आमी आदार दिला. जंय जायते घोडे गोजो नांत आपलो बावाट परगोटूंक, आपलो बावाट समोरमूंक आनी तेच बरोबर घोडे रिलिजियस हावजीस आसात तांकांय घोडे गरज देखून हो एक आयतार केरीत भाशेन बिस्मानी तारावन दवरला. त्या इगोज पवित्र सभेच्या हो धर्मीक हो मिसांवाच्या खातीर आमी आदार दिवं. तर असो आमचो आदार दिवया आनी ओदीक करून आमच्या जिविताची सेवा जावं जिन्सा तरेन आमी सेवा दिता तेन्ना आमी पवित्र सभेक आदार करता. न्हयच दुडवांनी मागण्यांचोय आदार आनी आमचे सेवेचोय आदार आमी दिवया. जावं सेवा धर्मांत वांटो घेवन आमचो आदार सहकार आमी दिवया. सहभागिलीपणांत वावरुया पवित्र सभेच्या उदरगती पासत बावाट परगडचे खातीर आनी देवाची खुशी करुया. जशे परी आनान देवाची खुशी केली, देवाचे आज्ञा पोरमोणे आनी नेम कायद्या पोरमोणे चल्ली आनी आपल्या जिविताचें समर्पण केलें, तशेंच देवाची खुशी ह्या कायदे पाडून नेम पाडून खुशी करून देवाक मान आनी ओनोत दिवया. हेंच करूंक आमकां चड एकल्याक कृपा आनी बळ हे भेटेंतल्यान मागुया.